हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी हाय? हांव बरें. हांव आयज तुमकां न्हू सोया चंक्स काटलेज करून दाखयता. जायतो लोक न्हू हे सोया चंक्स बरो लागना म्हूण खायनाय आनी आमी देखून आमगे भुरगीं पयलीं खायनासलीं, बेश्टी कोतालीं. मागीर हांवें केलें तेजे काटलेज करपाचें आनी त्या दोना ती बरी करून खावपा लागली. धाकलें आसतना देखून तेंकां तेसो हें खावयतालें. आतां अशें करून 5-6 दिसांनी चड करून नुस्तें मेळना त्या दोना. ओके, आयज हांव आनी तितूनय प्रोटीन बी आसता आनी भुरग्यां एकदम बरें तें जाणाय आसतलीं. म्हळ्यार हें हांव तुमकां डिफरंट एक काटलेज टायप करून दाखयता. ओके, आतां हांवें न्हू गरम उदक घेयलां, चड गरम न्ही दिसता गरम उदक घेयलां. तितून आतां हांव मीठ घातां. तुमकां जाय तितून मीठ घालपाचें, कित्याक मागीर तें उणें जाताय मागी गायल्यार. मागीर अशें करून तें चिवोन घेता न्हू तेदोन तें उणें जाताय, तेका लागून. आनी आतां तें हांव तितून 15 मिनट तें फुगोवंक घातलें. हें आतां न्हू भिजोवंक घायलें हें आनी तें 15 मिनट तें दवरतलें आनी मागीर हांव तें हें कोतलें इम्या भाशेन हेचेर मातोलें. तें हांव मागीर तेदोन तुमकां दाखयतां. ओके, आतां हांवें न्हू तें फोण्ण मारपा लागून 2 पियाव घेयल्याय आनी एक कॅप्सिकम घेयल्या, ती कातरूंक जायी, आनी एक टोमाट घेयला, एक चिली घेयल्या आनी एक कॅरट हांवें बारीक चॉप केला. ओके, आनी ही कोथबीर घेयल्या, ती कातरूंक जाय म्हाका, धुवन घेयल्या. आनी 2 हांवें बटाट घेयल्याय स्मॉल सायजीचे, ते उकोळ्ळे बॉयल केले. कित्याक तें हें कोता आसतना मिक्स कोता आसतना तें मातशें बरें करून फॉर्म जावन येता काटलेज, तेका लागून. ओके, आतां हांवें न्हू फोण्ण मारपा दवरला, कांद्या फोण्ण मारता. कितें तेल घात पयलें. म्हाका न्हू मातशें कांदो सुबेज लागता. कांदो भाजतरी मागीर तो इल्लोसो जाता, तेका लागून टेस्ट येता न्हू कांद्याचें, तेका लागून सुबेज घेता. आतां न्हू हें फोण्ण भाजत येयलो पियाव. आतां टोमाट आनी हें घातां सारको, चोडूय हांव करूं पयना तो, मातशें अशें करून घेता. ओके, आतां हांव टोमाट आनी जी ती सांगो आहा ती घातां. हें मातशें हें करून घेता, भाजून घेता टोमाट आनी मागीर कॅरट आनी कॅप्सिकम आहाय तें घातलें. आतां न्हू हांव आलं लसणा पेस्ट येदो घात तितून. आलं लसणा पेस्ट घायला, तो मातशें भाजून घेता आनी मीठ येदें घातां. मीठ घालीत न्हू मातशें मीठ घायलें जाल्यार न्हू मातशें तेका लागून येता कांद्या. मातशें भाजयता आनी हें घाता, कॅरट आनी हें आहाय तें घाता. मातशें आलं लसणा पेस्ट भाजून घेता तो. आतां न्हू कॅरट आनी कॅप्सिकम आहाय तें घाता, तें बाराबोर शिजोवंक घाता. मातशें फोंडां भाजयता आनी मागीर तेका हांव इल्लेंशें उदक उडयन तें तितून धांकणेन घालून हें कोतलें, मातशें बॉयल करून घेतलें. थोडो न्हू हांवें हळदी पीठ घेयला. आतां न्हू हांवें जिरा पावडर घायला आनी आतां सुकी कोथबिरी पावडर घायला आनी इल्लोसो हांव हेज पावडर घातां, टीस्पून भर हांवें गरम मसाला घायला. ओके, आतां न्हू हांव तें मातशें मेळयता आनी इल्लेंशें उदक घालून तितून हांव फ्राय करून घेता आनी मातशें बॉयल करून घेता कॅरट, तें मागीर शिजनाय. ओके, आनी हांवें मसालो मातशें भाजून घेयला, सगळे मसालो घायलो तें. आनी आतां हांव तितून न्हू थोडेंशें उदक घातां आनी तें मातशें शिजोवन दवरता, चड घायना. स्लो उज्याचेर बारीक स्टिमीचेर हांव तें मातशें बॉयल जावपाक घातां कॅरट. ओके,
आतां न्हू चोय तें मोटें जावन येयलें फुगोन येयलें हें उदक सोगलें पीण घेता आनी हांव तें हिम्या भाशेन बारीक करपा घाता मिक्सरान ओके अशें करून तें सोगलें उदक काण घेवपा जाय आनी तें सुकें तेजें हें करपा जाय पावडर करपा जायो हिम्या भाशेन अशें करून न्हू तो हिमेस करून घेयला बारीक हिमेस जाल चोय तितू म्हळ्यार एका एक 10 मिनट जाल्यो हें आतां बॉयल करून घेयलें उदक बी घायलो तें सोगलें सुकोन ड्राय जालां आतां न्हू हांव कोथबीर आहा जितें हें ती कोथबीर घात तितू जितें कोथबीर घालून मातशें हें कोत्ता न्ही आनी रोखडें सोया चंक्स हिम केल पडे तो घाता ओके आनी स्लो उज्याचें तेजें उदक मान घेवपा जाय आनी उदक आहा जाल्यार तेका हें केलें तेका मान घेवपा जाय मातशें आनी तूं मिठा बिठा चोवपाचें कित्याक आतां एका सोया चंक्स हांवें फुगोवंक घाता आसतना मीठ घायल्लें आनी दुसरें कांदो भाजता आसतना हांवें मीठ घायलोलें आनी आतां तेजो तुमकां जाय तेशें कोन्न टेस्ट घालपा जाता वो तुमकां जाय तसो मसाला घालपा जाता हितून म्हणजे थोडी तीख खाताय आनी म्हणजे अशें करून चिली पावडर बी ओके मुगे हितून ग्रीन चिली घायलो तेजेरी मागीर जाता तो कित्याक न्ही सारको सूक जावन येयलो आनी तें सोगलें तें घेयलें ओडून तेणी तो सारको हिम जाल्ल्या भाशेन जालो तुमकां जाय जाल्यार अशें करून हिम्या भाशेनूय तशें अशें करूनय बी खावपा जाता भुरग्यांक जाय जाल्यार चपाटेको खावपा जाता जावं ब्रेडाको खावपा जाता शिताको जेवणाको खावपा जाता तुमच्यानी कितेंय करून खावपा जाता ओके आनी हांव तेज्यो आतां तितून चॉप केल्लो बटाट घाता आनी कटलेट्स कोता आतां हो मॅच करून दवरलो बटाट आहा न्ही तो हांव तितून घाता कित्याक ते मागीर कटलेट्स जाता आसतना बरें अशें करून हें जावन येताय पिसळोनाय बटाट घालीत जाल्यार कित्याक तितून हांव तांती घालपाना कित्याक हे वेज लोक खावपा सोदीत तांकां हें घालून खावपा जाता तेका लागून हांव तितून तांती घालपाना सोगलो मन घेवपा जायो तो निवल्यार गोट जाता ऊन आसपा जायो बटाटो तो ऊन जातरी ते सोगलो मेल्ट जातलो आतां मुगेलें जालें ओके आनी हांवें गॅस बंद केल्या तुमकां हांव हालीं न्यू पुसा हें रावन मागीर हांव कटलेट्स करतलें ओके न्हू हें निवोन येयलां तेजें हांव कटलेट्स करपा लागोता ओके चोय बरें जावन येयलां निवोन तें मिक्स केलां हें सोगलें ओके जाय ते भाशेन शेप दिवपा जाता तेका जाय ते भाशेन ती मोठ करपा जाताय हांवें न्हू ब्रेड हें करून ओवनाक घालना तर अशें करून हें करून फ्राय हें करून ओवनाक घालना हांवें तेजो ब्रेड क्रम केला आनी तेज्यान हांव फ्राय कोता ओके सो ते हांव लायन थोडेशें करून दिवता मागीर घातलें कायल न्हू तापोली हांव तेल घातां
आनी हांव ते सेलो फ्राय करता तेतून चड डीप फ्राय कोना आतां मुगेले चोय चंक्स कटलेट्यो रेडी जाले चोय एश कोन्न जाले काय बरें जालें ते चोय तुमी मुगे रेसिपी ट्राय कराय थँक्यू फ्रेंड बाय फ्रेंड